In Shahpur, Bandora, panic ensued Tuesday morning when a landowner, accompanied by an advocate and JCB, arrived to demolish 31 illegal huts. The demolition plan led to immediate concerns, prompting local leaders to intervene. After discussions, the landowner agreed to extend the deadline for the slum dwellers, initially requesting immediate demolition. They were given 15 days to vacate and remove their huts, following a request for 1 month by local leaders to help residents find alternative arrangements. शहापूर एरिया आमचा वार्ड नंबर 11 हांगा आयज डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली कोर्टाची. कोर्ट ऑर्डरी प्रमाणे आयज ते ऑर्डरीक सगळे स्कॉटलँडचे येयल्ले, पूण काही कारण आसा म्हणजे तेंचे फुडले प्रोविजन ना जाल्ले कारणान आमी तांकां रिक्वेस्ट केली की इज पर्सनल की तुमी एक ताका 15 दिसांचो एक म्हयन्याचो टायम दिवचो, ते प्रमाणे तेंची प्रोविजन कितें तरी करतले म्हणून. आनी तेंचो ती सगळी मुस्लीम एरिया आसल्या कारणान तेंचे रमजानूय चालू आसा. आनी त्या खातीर आमकां एक रिक्वेस्ट करता तेणी झैरुद्दीन मुल्ला आनी तेंची फॅमिलीज मुल्ला फॅमिलीज हेणी हो तेंचेर केस फायल केली. ते आयज केसी प्रमाणे डेमोलिशन ऑर्डर येयली, पूण ते खातीर तेणी आमकां 15 दिसांचो टायम दिलो आसा तेंकां. तितून 15 डेज भितर तेणी आपले कितें तें तयारी करची म्हणून, नाजाल्यार तेणी स्वता जावन खाली करची म्हणून तितून ते एग्री जाल्ले. कितली घरां आहा ती? टोटल 31 फॅमिलीज आसा, पूण ऑर्डर म्हणजे 22 कितें तरी ऑर्डरीक आसा. ह्यो झोपडपट्टी आहा त्यो हांव ल्हान आशिल्लो, ऑलमोस्ट 50-60 वर्सां जालीं दिसता म्हाका. ते लोक हांगा रावताले. तेंचें म्युच्युअल अंडरस्टँडींग कशें आशिल्लें कितें आशिल्लें म्हाका कांय खबर ना. की तेंचे बरेपणान तेणी तांकां हांगा दवरलेले. आनी आतां गेल्ले म्हाका दिसता कितले 20 वर्सां कितें जालें आसतलें की ते केस लडटात दोगां मदीं की तें आसलें कार्ड आनी तांकां हांगा हें जी जागा आसा ती कब्रस्तान करपाक जाय म्हणून. टोटल 31 घरांचेर ती केस आसा. आनी आयज ती मुल्ला फॅमिलीच्या वतीन ही केस फावरार जाल्ली आसा, तांकां ऑर्डर जाली. ही प्रायवेट प्रॉपर्टी ही प्रायवेट प्रॉपर्टी तेंची 114 तेंचें आसा. हेजी एंटायर जे हांगसर जी जागा आसा ती ऑलमोस्ट 114 तेंचें आसा. मुल्ला फॅमिलीच्या नांवार आसा. फस्ट कन्सर्न एक मनशाचेर ना, तेजे फूल फॅमिली आसा, घराणें आसा तेंचे. आनी तेंचे वतीन ही कोर्टाची ऑर्डर जाल्या. आतां कोर्टाची ऑर्डर आसा ती आमी सगळ्यांनी मान्य करून घेवपाची, कित्याक कोर्ट हो सर्वश्रेश्ठ आसा. पूण तेज्या भायर एक ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर, एक मनीसपणा ग्रावंडाचेर हो म्हयनो तेंचो रमजानाचो चलता. आनी ह्या रमजान म्हयन्याक अशें कितें हांगा वायट घडप हें सगळ्या आमकांय वायट दिसता. आयज हांव हिंदू धर्माचो आहा, म्हाकाय खूब वायट दिसता की आयज ते दीसभर सकाळीं 5 आपलो ब्रेकफास्ट करून सांजे 7 सुद्दां उपाशी आसता. ते झोपडपट्टीचे सगळे चडशे थोडे आसा ते रोजा धरतात, तेंची बायलां रोजा धरतात. सो हें कितें जालें गणीत की जेन्ना तांकां ओरली नोटीस आयली तेणी तें कन्सिडर करूना. गेल्ले 2 वर्सां जाले की खुबी मोडटा, झोपडी मोडटा असो विशय 2 वर्सां चालू आसा. सो तेणी तें तितून घेतलें आनी ते आपली खंय तेणी बंदोबस्त केलो ना. सो आयज ते मागता की कन्सर्न ऑपोनंटा कडेन की मुल्ला लोकां कडेन की तांकां थोडे एक म्हयन्याचो तरी टायम दिवचो की रमजान म्हयनो सोंपोवन खंय तरी ते आपले वेवस्था करतले आनी रावतले. हांव हांगा 56 वर्सां जाले, हांगाच जन्म जाला, हांगाच आसा हांव गोंयानूच. हांगा पयल्या कितले वर्सान आसा तितले वर्सां फक्त झोपडपट्टीनूच आसा. आमकां हांगा लायट ना हां तसंच हे करता आमी हांगा. आनी आतां वांगडा एकदां येवन झोपडपट्टी काडपा आयला तशें आमी खंय वतले आतां, त्या कारण ते मातशें. Krishna Naik, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.